थोडे भुरगे फेलूय जातले, पण फेल जाल्यार त्याय भुरग्यांची चिंता आमी केल्या. कारण आज खंयच्याय गव्हर्मेंट जॉबात जर येतले आसत जाल्यार ताका 10th पास इज कमीत कमी जाय. म्हणजे मिनिमम क्वॉलिफिकेशन रिक्वायर्ड इज अ 10th पास. आणि ताका लागून आमी ITIची म्हणजे 10th फेल जालो आनी 1 year ITI जर तेणी केली वीच इज इक्विवेलंट टू 10th पास. हांवें कित्याक सांगलां, जे भुरगे 10th पास थंय जावंक शकना तांच्यांनी ITIक वयचें आनी मिनिमम 1 year ITI पास जावची which is equivalent. We are treating in a government job which is equivalent to the 10th pass. Again, those who are 12th fail जाता किंवा 10th जावन जर त्यांनी 2 वर्साची ITI करीत जाल्यार which is again equivalent to the 12th pass. म्हणजे ते आमी ट्रीट करता. आणि म्हणून तर टेक्निकल एड्युकेशन, स्किल एड्युकेशन भुरग्यांक सगळ्यांकूच पुराय म्हणजे गोंयभर पेरंट्सांनी फोर्स करून तूं 10वीकूच बस हे करचे ऐवजी भुरग्यांक 10वीक जर पास जायना आसत जाल्यार ITIच्या माध्यमांतल्यान वचून आमी वेगवेगळी ऑप्शन दवरल्या. ताजेर तेंच्यांनी 10th आनी 12th पास हे दोनूय दिवपाची म्हाका दिसता गरज आसा.